We'll go to the cottage after this. IPP start. म्हणजे यायला गेलं थांबूया. 230. मीटिंग बोललेला डायरेक्टली आना वाजता ॲज इट इज एक्सरे काढतो. नवे वर्षाची खूप खूप आम्ही परबी दितात आणि त्याचप्रमाणे गोवा फॉरी तुमकां सगळ्यांक उर्वे भरीत येवकार दिवपा खातीर हांव वाफोणे दिता MD GFDC श्री नंदकुमार परब हांकां. Welcome to you all and good evening. Honorable Minister for Forest, Chairperson of GFDC, respected ZP members, Sarpanch of Usgaon Panchayat, our esteemed PCCF sir, CCF and Chief Wildlife sir, then our Vinod Shinde, distinguished officials of the forest departments and other government departments, friends of print and media personals, ladies, gentlemen and guests. I am deeply honored to welcome you all to this momentous occasion of inauguration of Silvan Bondla Ecotourism Cottages, which is a new milestone in hinterland tourism belongs to our Goa Forest Development Corporation. First of all, on behalf of entire team of GFDC, I would like to stand to warm welcome to our Honorable Forest Minister Sri Vishwajit Raneji sir for his visionary leadership and unwavering support in designating GFDC as a nodal agency for taking up ecotourism activities on behalf of Forest Department. Sir,
Your guidance, support, and encouragement have been instrumental in making this project in a reality. I am also grateful to our sir for his ideas in handing over existing ecotourism sites and enabling us to develop and promote these sites for sustainable hinterland tourism. Sir, it is indeed a great and proud moment to all of us that you are here amongst us. Thank you, sir, and I welcome you once again. It is a proud privilege to welcome our GFDC chairman, Ma'am Dr. Divya Raneji, who has played a pivotal role in driving this initiative forward. Her leadership, dedication, and passion for nature and ecotourism have been instrumental in shaping the ecotourism landscape. We appreciate her tireless efforts in conceptualizing of idea of promoting and to demonstrate our commitment to sustainable tourism practice. Madam, the initiative taken towards upgrading and rejuvenating our corporation is immense. We are delighted and very happy that under your able guidance and with the support of ministers and our PCCF, we could able to inaugurate this Silvan Bondla today at the hands of our Honorable Forest Minister. I welcome Ma'am Umakant Gowdeji, ZP members of Uzgaon and Sri Ramakant Dange, Sarpanch Village Panchayat Uzgaon for taking our valuable time and gracing this occasion. It is my pleasure to welcome our respected PCCF Kamal Datta ji sir for taking out their valuable time of their busy schedule and gracing this occasion. Sir at Shula work and will be taking up work of upgradation of Eco Camp at Aranyak campsite and creation of wellness and yoga center at Salavling very shortly, sir. Our upcoming projects are, we are going to operate a tour jeep safari at Mainapi and Sauri waterfalls in Netravi Wildlife Sanctuary and herbal garden which is created at Botanical Garden, Salavling to create awareness about the medicinal value amongst the visitors and to give hands-on experience to the students who are visiting the Botanical Garden, which is going to open within this week, sir. To conclude, sir, once again I would like to welcome all the dignitaries on the dais and express our sincere gratitude to Honorable Forest Minister and other dignitaries on behalf of GFDC. Let us work together to promote hinterland tourism, conserve our natural heritage, and create opportunities for local to benefit from ecotourism. Thank you, and I wish you all a pleasant, enriching experience here at Bondla. Thank you. जे टूर्स वॉटरफॉल्स ट्रेल्स हांची म्हायती किंवा बुकींग करपा खातीर ही वेबसायट खूब उपयोगी थारतली. सर, a kind request to you to kindly launch the website. मिनिस्टर तुमचे लाडके बाबा मिस्टर विश्वजीत राणे, आमचे PCCF दत्ताजी, आमचे CCF प्रवीण कुमारजी, आमचे MD GFDCचे नंदकुमार, आमचे मिस्टर हेबलेकर, आमचे GM उमाकांत गावडे, आमचे ZP डांगी आणि आमचे शिंदे हांगा व्हड संख्येन आमची सगळी पंचायत मेंबर्स, आमचे पर्याचे वाळपयचे सगळे, उसगांवचे सगळे पंच मेंबर्स आणि सगळे हांगा व्हड संख्येन जमिल्ली भावानो भयणीनो, हांगा सगळे आमचे प्रेस मिडिया आणि सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, सगळे फॉरेस्ट ऑफिसर्स, DCF सगळे हांगा उपस्थित सगळे म्हणजे माय मोगाचे भावानो आणि भयणीनो, खूब खूब खुशीची गोष्ट ही की आमचो वो GFDCचो वो इको टुरिजमाचे रिलेटेड पयलो प्रोजेक्टाचे आज आमी इनॉग्रेट करपाक पावले आणि हे हाजो श्रेय आमच्या पुराय टिमीक वता.
आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक वता की आमचे तर तुमचे लाडके बाबा आणि आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर तांचे तर लिडरशीप आणि तांचो तर पाठिंबो नाशिल्लो जाल्यार हें शक्य जावपा नाशिल्लें. आमचे PCCF हांगा आसा, आमचे CCF आसा, आमचे MD आसा, हांचो तर आमकां पाठिंबो नाशिल्लो जाल्यार हें शक्य जावपा नाशिल्लें. आमी जेन्ना आमचे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन आमकां कॅज्यू कॉर्पोरेशन म्हणटा, सो कॅज्यू कॉर्पोरेशन पुरते आमी तितलेंच करपाक शकताले, कित्याक आमी त्या कारणां खातीर कॅज्यू प्रमोट करपा खातीर आमी कॅज्यू फेस्टिवल सुरू केले. सो ताजे खातीर ताजो डायरेक्ट फायदो आमच्या शेतकऱ्यांक जावचो, सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जावचो, कित्याक आमचे GFDCचे जी पळय आमचे कॉर्पोरेशनाचे जे पळय प्लांटेशन्स आसा कॅज्यूची ती फूल गोंयभर आसा. केपें, काणकोण, सांगें, सत्तरीन, पेडण्यां सगळ्या कडेन आसा. आनी ताजे आमी प्रोडक्शनूय वाडयलां ह्या 2 वर्सांच्या काळान. प्रोडक्शन वाडयलां ताजो रिज्यू. पण मागीर आमी ठरयलें की आमकां GFDCक तर आत्मनिर्भर जावपाक जाय, स्वयंपूर्ण जावपाक जाय, जाल्यार फुडलें पावल आमी कशें घेवपाचें, म्हणल्यार स्वयंपूर्ण कशें जावपाचें. हळू करून आमी आमचेच फंड्सांनी आमकां मॅनेज करपाक पावपाक जाय. GFDC गव्हर्मेंटा कडल्यान फंड्स घेना आसतना, फॉरेस्टा कडल्यान फंड्स घेना आसतना कशें आत्मनिर्भर जावपाचें. म्हणटकच आमी ठरयलें की एज इट इज फॉरेस्टाचे इतले सुंदर सगळे गोंयभर वेगळे वेगळे सायट्स आसा, सँक्च्युरीज आसा. आमी पळयलें जाल्यार आमी गोंय राज्य म्हणटात, फक्त फेमस आसा फक्त बीच, सन, सँड म्हणटात आनी लोक येतात, लोकांक दिसता की गोंया फक्त बीच आसा, दर्या आसा, समुद्र आसा आनी सँड आनी म्हणजे तितलेंच आसा म्हणून. तांकां खबर ना की 2000 वयर स्क्वेअर किलोमिटर आमची फॉरेस्ट कवर आसा आनी इतले सुंदर प्रोटेक्ट केल्लें आसा. आमचे वन ऑफ द हायेस्ट फॉरेस्ट कवर आसा आमच्या गोंय राज्यान आसा. आनी इतल्यो आमच्यो हांगा सँक्च्युरी आसा, म्हादय आसूनी, महावीर, भगवान महावीर सँक्च्युरी आसूनी, आमची बोंडलाची सँक्च्युरी आसूनी, सलीम अली सँक्च्युरी आसूनी, आमचो बोंडलाचो एकमेव झू गोंय राज्यान, आनी खोतीगांव सँक्च्युरी आसूनी, इतल्यो सँक्च्युरी आसा. आनी तातूंत फॉरेस्टाचे वेगळे वेगळे तांणी अशे बांदिल्ले अशे सायट्स आसा. पण आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशियल्स आसा, आमचे तर हें फॉरेस्ट कवर हें तर आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. ते प्रोटेक्शना खातीर, ताका प्रिजर्व करपा खातीर ते ऑफिसर दीसभर तातूंतच बिजी उरता. म्हणटकीर इको टुरिजम एक्टिविटीज कशे प्रमोट करपाचे. आतां तर हांगा तर हे सायट्स आसले, तांकां कशे प्रमोट करून लोकां पर्यंत कशे पावोवपाचे. लोक येता हांगा फक्त समुद्रा म्हऱ्यान, पण लोकां कडेन आमचे फॉरेस्ट आसा, आमचे फॉरेस्टान इतले सुंदर आमचे जीव जंतू आसा, फ्लोरा फौना म्हणटा आमी जे आमचे पक्षी, वेगळे वेगळे पक्षी जे एंडेमीक आसा आमच्या त्या सँक्च्युरी खातीर, त्या जाग्यां खातीर. बोंडला वेगळे दिश्टी पडटले, नेत्रावळी वेगळे दिश्टी पडटले, सलीम अली वेगळे दिश्टी पडटले. वेगळे वेगळे जाग्यांनी वेगळे वेगळे पक्षी, जीव जंतू दिश्टी पडटा आमकां. वेगळी वेगळी हांगा जनावरां आसा, आमच्या झू आसा, अपग्रेड केल्लो आसा. आनी तांचो प्रयत्न आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो की आनीकी हळू करून फंड्स तर मेळ्ळे सरकारा कडल्यान, राज्य सरकारा कडल्यान, केंद्रीय सरकारा कडल्यान, जाल्यार हांगा इतलो स्कोप आसा की बरे पैकी हांगा आमच्या गोंय राज्याक एक बरे पैकी हांगा झू दिवपाचो, इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो झू दिवपाचो. कित्याक जेन्ना लोक टुरिस्ट पर्यटन जेन्ना गोंय राज्यान येता तेन्ना ते बिचार वता, पण ताजे नंतर ते विचारतात की आनी कितें करपाक आसा गोंय राज्यान, आनी कितें आसा आमकां. म्हणटकच ते आनी कितें ते आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, आनी कितें ते आमचे GFDC. म्हणटकच आमी ठरयलें की हें लोकां पर्यंत आमी कशें पावयतले. आमचे जे कितें हांगा सायट्स आसा, आतां जे बोंडला कॉटेजीस आसा, ते आमी जेन्ना आमचे प्रपोजल घालें आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक, तेन्ना आमच्या मंत्र्याच्या पाठिंब्यान आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सगळ्याच्या PCCF आनी तांच्या सगळ्या पाठिंब्या खातीर हे आमकां जानेवारी 2023 आमची जे अप्रुवल दिलें आमकां, जे आमी कितें प्रपोजल घाल्लें. ताजे नंतर नोव्हेंबर 2023 आमकां नोडल एजन्सी म्हणून फॉरेस्टाची नामली तांणी. आनी नोडल एजन्सी म्हणल्यार कितें, जे कितें इको टुरिजमाचे जे कितें एक्टिविटीज आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे, जे कितें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करपाक शकना, ते थ्रू GFDC आमी करपाक आतां फुडें सरल्या. म्हणटकच आमी ठरयलें की एक सुंदरशें नांव सिल्वन ताका दिवचें. सिल्वन म्हणटा ते
मिन्स इट इज इन द वुड्स म्हणटा तशें, अरावंड द फॉरेस्ट, इन द फॉरेस्ट, सो कनेक्टेड टू द फॉरेस्ट. सो हें जे हो सिल्वन ब्रँड जो आसा आमी हें पयलो आमचो हो प्रोजेक्ट जो आमी हांगा 10 कॉटेजीस आसा त्यो फुल्ली रेनोवेट केल्या. फुल्ली तुमी व्हिडिओ पयला आसतलो, फुल्ली आमी रेनोवेट आनी अपग्रेड केल्यो. हांगा जे आमचे रेस्टॉरंट आसा, रिसेप्शन एरिया आसा, आमी फुल्ली हातान घेवन GFDCन ती रेनोवेट केली. थंय बरेपैकी आतां कॅन्टीन सुरू केलां. आमी थोड्या भुरग्यांक हांगा एम्प्लॉयमेंट, आमच्याच 70च्या भुरग्यांक हांगा एम्प्लॉय केल्ले आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की हळू करून आमी हें एक्सपॅन्ड करतली, हे लोकां पर्यंत आमी पावयतले. जशे लोक दर्या आनी समुद्र पळोवपाक येता त्याच भशेन तेच लोक म्हाका खात्री आसा हांगा आमच्या जंगलान येतले. कित्याक आज तुमी पळयलां आसतलें हांगचें वातावरण कशें तें. तुमकां पसून जेन्ना आमी शहरान जे लोक काम करतात वेगळे व्हडल्या व्हडल्या शहरांनी राज्यभर, ह्या राज्यभर, आमचे इंटरनॅशनल की आमचे इंडियाभर शहरांनी जे काम करता तांकां एक शांतता खातीर एक असो जागो जाय पडटा. आनी असो जागो आमी आतां हें अपग्रेड करून हें तांकां प्रोवायड केल्लें आसा. आमकां आतां ट्रॅव्हल आनी टुरिजमाचे हांगा आयिल्ले, पण म्हाका दिसता ते गेले, सगळी सायट पळोवन गेले आनी ते खूब खूश जाले आनी आमकां परबी दिली आनी म्हणपाक लागले तुमी खूब बरें हें एक सायट प्रिपेर केल्या आमच्या टुरिस्टां खातीर आनी डेफिनेटली आमी तुमचे बरोबर टीम अप करून फुडें व्हरतले. म्हणटकूच आमकां तेच जाय, तांचो पाठिंबो जाय, सगळ्या लोकांचो आशिर्वाद जाय आनी तुमच्या मंत्र्याचो तर आशिर्वाद आसाच आमकां, GFDCक आसा, आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो आशिर्वाद आसा. म्हणून आमी आज हें इतलें करपाक पावले आनी आज हो आमकां खरेंच मना काळजांच्यान तुमकां सगळ्यांक खूब खूब धन्यवाद. तुमच्या आशिर्वादान आमी हें एक पावल फुडें घेतलें आनी GFDC खातीर हो खरेंच ऐतिहासीक दीस म्हणटा तसो की इको टुरिजमाचो पयलें पावल आमी घेतलां आनी आमी हे इको टुरिजम कॉटेजीस सगळ्या लोकां खातीर आज आमी ओपन केल्ले. फूल गोंय राज्याच्या लोकां खातीर, इंडियेच्या लोकां खातीर आनी इंटरनॅशनल लोकां खातीर आमी आमची आज वेबसायट क्रिएट केल्या. आनी त्या वेबसायटीचेर जेन्ना तुमी वतले तेन्ना आज फक्त तुमकां बोंडला दिश्टी पडटा, पण आमचे बाकीचे जे कितें आमी प्रोजेक्ट्स आसा, आतां बोंडला नंतर आमी नेक्स्ट आमचें अपग्रेडेशन सुरू जातलें आमच्या अरण्याक कॅम्प जो भगवान महावीर सँक्च्युरीन आसा मोले. सो तो आमी घेतल्या म्हणटकीर तो प्रोजेक्ट तुमी पळयतले, कित्याक थंय बी टेंट्स आनी आमी अपग्रेड करता तेंय बी आमी बुकींग घेवपाक लागतले. आमचे मैनापी आनी सावरी वॉटरफॉल नेतुर्ले थंय आमी कॅम्पिंग सायट्स घालपा आसा. थंय आमी जीप सफारी सुरू करतले, जशें दूदसागर केल्ले आसा. दूदसागरी बी आमी इनकम जोडपाक लागल्या GFDC, कित्याक आमी थंय वेसायड फेसिलिटीज सुरू केल्या. थंय आमचे कॅन्टीन सुरू केल्या, टॉयलेट फेसिलिटीज, चेंजींग रूम्स आमी GFDCन थंय प्रोवायड केल्ले आसा. ती सायट आमी मेनटेन करतात. म्हणटकच तुमी जर केन्नाय दूदसागर गेली जाल्यार तुमी पळयतले की जे पर्यावरण सांबाळपा खातीर, आमचे इतले सुंदर गोंय राज्याचे सैम राखपा खातीर आमी सदांच म्हणटा की गार्बेज आसपाक जायना. म्हणून आमी एक डिसिजन घेतला की ज्यो आमच्यो सायट्स आसा थंय खंयच तुमकां गार्बेज दिश्टी पडपाना. कित्याक आमी वॉलंटरी जेन्ना आमी स्वता डिसिजन घेता की आमकां तर सैम राखपाक जाय जाल्यार तुमी पळयता हांगा खंय वता डिपार्टमेंटा कडेन आमी दिल्या ती आनी सरकारा कडेनय दिल्या. सो हे इको टुरिजम स्कीम जेन्ना चालीक लागतली तेन्ना एक आमचो आमकां जे फंड्स जाय हें सुरू करपाक ते म्हाका खात्री आसा की आमच्या सरकाराच्या थ्रू, आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे थ्रू आनी तुमचो जे आमचे मंत्री आसा फॉरेस्ट मिनिस्टर जे इतले प्रामाणीकपणान सगळ्या दृश्टीनी सगळ्या खात्यांनी इतले बरेपैकी काम करता, इतले केपेबल आसा, म्हाका खात्री आसा की तांच्या लिडरशीप आनी तांच्या विजनाचे अंडर आमी हे वेगळे वेगळे जे आमी GFDC जे करपाक सोदता ते आमी चालीक लावपाक पावतली. मेन म्हणटा ते आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. आमचें गोंय राज्य म्हणटा तें कितें इतले सुंदर आमचे फूल वेस्टर्न रिजन जे आसा तातूंत सगळे आमचे हिल्स आसा, फॉरेस्ट आसा आनी ते आमी बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट म्हणटा ते आमचे वेस्टर्न घाट्स. आनी ह्या वेस्टर्न घाटाचेर आमी पळयता की
खंय कितें जनावरां ना, कितें रेप्टायल्स ना, जी जंतू जी आमी फ्लोरा म्हणटात, फॉना म्हणटात, आमचे रेप्टायल्स म्हणटात, जी पक्षी म्हणटा, वेगळे वेगळे पक्षी, हे सगळे ह्या वेस्टर्न घाटाचेर आसा. पण ते सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून हाजे खातीर इको टुरिजम म्हणटात. कित्याक ते आमी जेन्ना प्रामाणीकपणान आमी ती जेन्ना आमच्या भागाची जेन्ना देखरेख करतली जाल्यारच आमी प्रोटेक्ट करपाक पावतली. जाल्यार आमी सगळ्यांनी जबाबदारीन, म्हाका खात्री आसा की आमचे जे ट्रॅव्हल आनी टूर जे पसून ऑपरेटर आसा न्ही, आमी एज GFDC एज नोडल एजन्सी आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमी आमचे सैम राखपा खातीर आमी सगळे प्रयत्न करतली की सैम राखून आमी आमचे टुरिस्टांक हांगा हाडून आनी तांकांय बी तितलेंच हें करतली की बाबा सैम राखून तुमी टुरिजम फुडें व्हरात म्हणून. आनी एकत्र येवन आमी सगळ्यांनी बरे पैकी तर आमी तर एक वाव घेतलो की आमी आमच्या सैम राखपाक कितली गरज आसा आनी आमचे प्रोजेक्ट्स फुडें व्हरपाक. कित्याक नाजाल्यार आमी पळयता की ट्युरिस्ट येता इतले सगळे घाण करून वतात आनी कोण पळयनात. पण हें आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे फॉरेस्ट सायटीचेर हें तुमकां पळोवपाक हाजे फुडें तरी मेळपाचें ना. आनी हें प्रमोट करपा खातीर आमचो डिपार्टमेंट आसा, आमी GFDC आसा आनी म्हाका खात्री आसा की तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान आमी प्रत्येक अश्यो सायटीचेर आमी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपाक पावतली सगळे सैम राखून. आतां सुर्लाचो जो आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमकां तो म्हादय सँक्च्युरीन तो प्लॅटो दिल्लो आसा, थंय ऑलरेडी टेंडर जावन आतां म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर आमी थंय भुमिपूजन करपाक पावतली. थंय सिल्वन इको रिसॉर्ट येतलो. ताजे भायर बाकीचे जे सगळे आमचे कॅम्प सायट्स आसा ते सुरू जातले. म्हणटकच हे आमचो प्रयत्न आसा GFDCचो की इको टुरिजम, हिंटरलँड टुरिजम जे आमचे माननीय प्रधानमंत्री पसून प्रमोट करत आसा. फाटल्या दिसांनी मडगांव आयिल्ले तेन्ना तांणी विकसीत भारत 2047चे प्रोग्राम आयिल्ले तेन्ना तांणी म्हणिल्लें की खूब रुरल लँडस्केपीन खूब एक पोटेन्शियल आसा गोंय राज्यान प्रमोट करपा खातीर. आनी तांचेच जे विजन आसा आनी तुमच्या मंत्र्याचें जें विजन आसा तें फुडें व्हरपा खातीर हांगा GFDC आसा आनी तांचो पाठिंबो आसा. PCCF आनी आमचे चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन आनी सगळे आमचे फॉरेस्टाचे ऑफिसर तांचो इतलो पाठिंबो आसा आनी तांचें आमकां मार्गदर्शन आसा म्हणून आमी हें सगळें आज करपाक पावली. तुमचे प्रेम आशिर्वाद आसा म्हणून हांव हांगा तुमचे समोर तुमचे आमदार म्हणून आनी GFDCचे चेअरमन म्हणून हांगा आसा. तुमचो असोच प्रेम आनी आशिर्वाद आसचो. सगळे मिडियाक खूब खूब धन्यवाद की तुमी आज सगळे हांगा उपस्थिती दाखयली. बरे पैकी आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बरे पैकी प्रमोट करात आनी बरे पैकी एक न्यूज प्लॅटफॉर्म दियात आनी जे आमचे एक धाकटेशें आमचे हो एक पयलें पावल टुवर्ड्स इंटरलँड टुरिजम जे आसा तें हांव मागता की तुमच्या आशिर्वादान खूब खूब यशस्वी जातलें. तुमच्या मंत्र्याच्या आनी आमच्या फूल फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या आशिर्वादान हें खूब खूब आमी यशस्वी जावपाक आमी पावतली हे म्हाका खात्री आसा. परत एकदां तुमकां खूब खूब धन्यवाद. तुमच्या मंत्र्याक, आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर, आमचे PCCF सगळे CCF सगळ्यांक आनी आमचे MD, आमचे GM, आमचे म्हणटा ते म्हगेले म्हणजे आमचे शक्ती दिवपाचे म्हणटा ते आमचे MD आनी आमचे GM सगळे हे तांणी इतले सामके पर्सनली हे सगळे पळयल्ले आसा. मिस्टर हेबलेकर आनी आमचे मिस्टर नंदकुमारान जे तुमी पळयतात हांगा सगळे कॉटेज आनी जे कितें अपग्रेड जाल्ले सगळे कॉटेजीस आनी हे जी कितें सायट पळयता हें हांव तांकां सगळो श्रेय तांकां दिता. आनी म्हजे ऑफिसांतले म्हगेले अदिती जावनी, एरल जावनी, रोहन जावनी, गुरू, साईनाथ, प्रेमनाथ, रामा, तुषार हे सगळे म्हजो स्टाफ आनी एक्सटेंडेड फॅमिली म्हणटा तशें हांचे खातीर आमी आज हें करपाक पावले आनी देवान शक्ती दिली. हांव तुमच्या समोर लोकां समोर गोंय राज्याच्या समोर आमी हो आमचो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक खूब वर्सांनी असो इंटरलँड टुरिजमान एक अपग्रेडेड प्रोजेक्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो गोंय राज्याच्या समोर आयिल्लो आसा आनी असोच बाकीचे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते अशेच खूब यशस्वी जावनी म्हणून हांव मागता देवा कडेन. आनी परत एकदां तुमकां खूब खूब देव बरें करूं. है माननीय मंत्री जी की मार्गदर्शन पे और माननीय चेयरमैन साहिबा की कहने पर
वो बहुत आगे जाके एक बहुत बड़ा चीज़ बनेगा, क्योंकि जो हिंटरलैंड टूरिज़्म है गोवा में, जैसा आप लोग जानते हैं, वो हिंटरलैंड जो बोलता है, जो गोवा के जो इंटीरियर एरियाज़ हैं उसमें मैक्सिमम फॉरेस्ट एरियाज़ है। और अगर फॉरेस्ट एरिया में टूरिज़्म कुछ करना है, हिंटरलैंड टूरिज़्म करना है, तो बिना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कहते हुए नहीं हो पाएगा। और हमारे डिपार्टमेंट के जो नोडल एजेंसी है गोवा फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, वही आज इंटरनल टूरिज़्म के लिए सबसे बड़ा एजेंसी के रूप में आगे उभर के आएंगे। ये मेरा पूरा विश्वास है आगे वाले जो साल आएंगे उसमें, क्योंकि हमारे फॉरेस्ट के जो अननोन जेम्स है वो बहुत लोगों को पता नहीं है कि फॉरेस्ट में इतने सारे वाटरफॉल्स है, इतने सारे अच्छे जगह दिखने में है, जिसको हम लोग मोनेटाइज कर सकते हैं, जिसको हम लोग एक्चुअली कमर्शियलाइज कर सकते हैं सस्टेनेबल वे पे, जैसा मैडम ने बताया। तो इसका पहला कड़ी आज आप लोगों ने देखा कि हम लोग जो हमारे ये 1980s से जो भी बने हुए हैं, आप लोग को सुन के आश्चर्य होगा कि ये डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म ने बनाया था पहले 1980s में, और इसके बाद थोड़ा बहुत चला, थोड़ा चलता रहा, लेकिन आज जीएफडीसी ने इसका कायाकल्प कर दिया है। इसका बहुत सारे इनोवेशन करके इसका जो हमारे इधर पर रेस्टोरेंट था ये बहुत ही ख़राब स्थिति में थी, लेकिन जीएफडीसी ने इसका बहुत ही अच्छा से निर्णय किया। इसलिए जीएफडीसी को मैं मेरी तरफ से बहुत धन्यवाद देता हूँ कि इन्होंने इतना अच्छा से इस चीज़ को किया है और एक प्रॉपर्टी को डेवलप किया है। इस चीज़ को हम लोग सस्टेनेबल वे से अगर चलाएं तो जो हमारे बाहर के जो हाई वैल्यू टूरिस्ट जो गोवा में आते हैं, अभी जो टूरिस्ट के पास बहुत पैसा है लेकिन उसके पास समय भी है, लेकिन उसके पास जाने की जगह नहीं है, क्योंकि कितना बार बीच में जाए और कितना सैंड का मज़ा लेते रहे। उसके पास हम लोग एक ऑल्टरनेटिव दे सकते हैं कि आप लोग जंगल की तरफ आए, जंगल के पशु पक्षियों को देखें, जंगल में रहे 2-3 दिन और जंगल के मज़े उठाएं। और इसके साथ हम लोग का जो रूरल टूरिज़्म है इसका भी बढ़ावा मिलेगा। गोवा का जो लोकल कुजीन है, लोकल जो खाने पीने का जो है, लोकल जो आप लोग खाते हैं, उस चीज़ को भी हम लोग पॉपुलराइज कर पाएंगे। शायद इसके साथ हम लोग विलेज टूरिज़्म भी कर पाएँ कि गोवा में आप लोग का जो विलेजेस जो आप लोग नए नए उत्सव जो करते हैं, इधर पर शिगमो उत्सव हुआ, कुछ हुआ, उसको भी हम लोग शायद पॉपुलराइज कर पाए। तो इस चीज़ के लिए मैं मेरे तरफ से, डिपार्टमेंट की तरफ से हमारे माननीय वन मंत्री का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने आज आए मेरे बीच, हम लोग के बीच, और इसको इनागोरेट करेंगे। और जीएफडीसी के सारे कर्मचारी, खास तौर पे मैडम की जो विजन है कि हम लोग के सारे वन के जितने भी अच्छे जो हम लोग के जो टूरिज़्म, इको टूरिज़्म स्पॉट है, उसको जीएफडीसी का थ्रू डेवलप किया जाए, इस विजन के लिए मैं भी उनका बहुत आभारी हूँ। इस चंद शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। सर, तुमचे विचार। नमस्कार. हांगा उपस्थित पर्ये मतदारसंघाचे आमदार आणि जीएफडीसीचे चेअरमन डॉक्टर दिव्या राणे, हांगा उपस्थित आमचे पीसीसीएफ श्री कमलदत्ताजी, आमचे पंच मेंबरा कडेन की हांव आतां गेले 16 वर्सां 17-18 वर्सां जालीं आमदार हा, पूण आमी केन्ना बोंडला म्हणटा ते भितर सरोंक ना केन्ना. आनी बोंडला सरोंक ना कित्याक कारण आशिल्लें ताका. आमच्या मनान बी एक वेगळे तरेची विचारधारा आशिल्ली आनी जीएफडीसीचे चेअरमनान बरें काम केल्लें आसा. आनी जे कॉर्पोरेशन कोणाक नाका आशिल्लें कॉर्पोरेशन, ते चेअरमनशीप कोणाकूच नाका आशिल्ली, फाटल्या आमदारान सोडून गेल्लो. आनी म्हणूनच तुमकां बेश्टी याद करून दिता, ते चेअरमन आयज ह्याच कॉर्पोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक वेगळे तरेचें नांव दिवपाचें तेंचो प्रयत्न तेंचो चालू आहा. आमी आयज जीएफडीसीक आमी आयज नोडल एजन्सी केल्ली आसा. आतांच पीसीसीएफ कडेन उलयतालो की हांगा जे नंदकुमार कडेन सांगून की ताबडतोब एस्टिमेट तयार करा आनी जे आमी टेम्पररी स्ट्रक्चर्स जे आहा, टेम्पररी स्ट्रक्चर बांदपाक आतांच पीसीसीएफ म्हणटाले की चड परमिशनाची गरज ना, ते इंटरनलीच आमी ते करूं शकता. आनी वेगळे तरेचे कॉटेजीस जे आमी म्हणटा वायल्ड लायफ सँच्युरीन, म्हणजे उजगांवचो परिसर आनी हेजें कनेक्शन कितें तें हांव सांगता. हांगा एक 20 रूम आनी एडिशनल काडल्यार आनी टेम्पररी स्ट्रक्चर केल्यार होच जो स्ट्रक्चर जो आहा, एका टेम्पररी डेस्कचो एक वेगळ्या तरेचो वेवस्था जर केल्यार एका हांगा 100-150 लोक एका टायमाक थंय जेवू शकता. एका टायमाक जर कार्यक्रम करूंक जाय हांगा येवन रावू शकता, कार्यक्रम करूं शकता आनी ह्या परिसरांत लोक मॅक्झिमम तेजो यूज करूं शकता. एक विचारधारा लागता. एक विचारधारा आनी कल्पना अशी आसूंक जाय
की हे टेम्पररी स्ट्रक्चर हांगा आयल्यार ते 10 रूम जे आसा तेजे एक 30 रूम पर्यंत ते व्हरू शकता आनी टेम्पररी कॉटेजान वेगळ्या लेवलाचेर गावता. तुका 20 लाखान बी कॉटेज तूं बांदूं शकता, 50 लाखान बांदूं शकता, 60 लाखान बांदूं शकता. ते तुका जाय तशें तूं करूं शकता आनी त्या तरेन लोकांक आकर्शीत करपाक. आनी लोकांक आकर्शीत कित्याक करपाक जाय? आमचे उसगांवचो आमी इतल्या वर्सां म्हणटा, आयज उसगांवांत वेगवेगळ्या प्रकल्पाचें काम चालू आहा, पूण ह्या परिसरांत एक कमीत कमी ह्या बोंडला परिसर ह्या तरेचो परिसर आहा जे म्हाजे वडील बी जेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर जाले ते 21 वर्सां फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्ले आनी 21 वर्सां वयर म्हाका दिसता फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्ले. आनी येन्ना 1982 जे कॉटेजीस जेन्ना बांदले आनी ते कॉटेजीस तेंचे बरोबर हांव ल्हान आसतना हांगा येवन हांव रावला. आनी तेन्नाच्यान म्हणटा हांव की बेश्टे एक विजन आसल्यारूच ते फुडें गोश्ट वचूं शकता. उसगांवचे जनतेक हांव सांगूंक सोदता की आयज PCCFान सांगलां की फायल आमी अप्रूव केल्या. आस्वल आसूं काय वेगवेगळे एक एनिमल्स जे एनक्लोजर्सान आसा तांकां हाडपाक. वाघ म्हटल्यार म्हाका भंय दिसता, वाघ आमी हाडिना. ते वाघ आहा थंयच रावन दी. ते वाघ बेग ते म्हाका आतां तेच PCCF वयर दाखयतलो ते वाघचो फोटोग्राफ पळयल्या. वाघ म्हणटा तेका म्हाका भंय दिसता. ते वाघाचे वेगळ्या तरेचे मागीर फाटे फुट्टा हांगा. ते वाघ आहा तसोच तेका दवरपाचो. पूण त्याच बरोबर तेजेच सारके आतां लेपर्ड्स आसात, वेगवेगळे तरेचे जे भुरग्यां खातीर आमी आयज तुमी आई वडील जे हांगा आसा, तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बोंडला हाडल्यार एक ह्या 2 वर्सां भितर आमचो प्रयत्न आसतलो की GFDC एक नोडल एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान वेगळे तरेचे प्राणी, वेगळे तरेचे एक वातावरण ह्या परिसरांत जर आमी निर्माण केल्यार लोक हांगा येवपाक फाटीं फुडें पळोवचे ना, पूण हांगा येतले वातावरण वेगळे तरेचे तयार करूं शकता. आनी हांगा बोंडला सँच्युरी नोटिफायड आसल्या कारणान टेम्पररी स्ट्रक्चर वेगळे तरेन करून म्हणजे लोक हांगा येवन रावूं शकता. कार्यक्रम तुमचे जे असल्यार आनी हांगा जेन्ना GFDC चलयता आनी डिपार्टमेंटली ते चलयता, म्हाका दिसता की योग्य तरेचे गोश्टी. कारण भायल्या लोकांक जर कॉन्ट्रॅक्ट दिले ते पयलीं पळयतले की आपल्याक प्रॉफिटेबल आहा काय ना. पूण प्रॉफिटेबल करपाक आनी उसगांवचे जनतेक कितें सांगूंक सोदता हांव की ह्याच परिसरांत एक बोंडला एक वेगळे तरेचे विजन घेवन आमी फुडें सरल्यार हांगाच एक 500-600 लोकांक आमी योग्य तरेचे रोजगार आमी तयार करूं शकता. आनी ह्या तरेचे रोजगार आमी तयार केल्यार आमी म्हणटा रोजगार, पूण स्थानीक लोकांक ते रोजगार. आनी जे मनीस आयज बेरोजगार आमचे भुरगे आहा, ह्या भुरग्यांक वेगळे तरेचे एक अनुभव, वेगळे तरेचे ट्रेनिंग, वेगळे तरेचे एक वातावरण आनी वेगळे तरेचे एक उत्पन्न जनरेट करपाक तांकां एक सोयी गावतली. एक विचारधारा घेवन आमी फुडें चल्ल्या. इंटरलँड ट्युरिजम बेश्टे आमी शब्दांनी आमी तेका आमी मंत्र उपचार आमी कशे करता ते शब्दांनी बेश्टे उपचार केले म्हूण जावचे ना. ते खऱ्या अर्थान प्रकल्प एक एक करून ते फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करूंक जाय. एक बोंडला सारके परिसर आमदारान सांगल्या प्रमाणे, चेअरमॅनान सांगल्या प्रमाणे आयज मोहल्ल्या बी तेंचो प्रयत्न आहा की थंय डेव्हलप करपाक. आयज 70 सुर्लाचो भाग बी ते डेव्हलप करपाक पळयता. म्हणजे आयज आमी सुर्लाचे इतल्या वर्सां आमी प्रयत्न करता, पूण आयज खंय तरी वचून ते टेंडर जाल्लेले आसा. आनी ह्या 2 वर्सां भितर आयज भायले पर्यटक जे आहात ते सुर्ला सारक्या परिसरांत बी पावतले. आयज हांगा मोहल्ल्या बी आयज वायल्ड लायफ सँच्युरी थंय ट्रेल्स खूब आहा. PCCF कडेन आमची चर्चा जाल्या आनी आयज थंय बी एक वेगळे तरेचो रोड नेटवर्क करून आनी मागीर आमी वेगळे तरेचे आमी ते वेगळे तरेचे थंय कितें म्हणटा तेका वेगळे तरेचे एक वातावरण थंय तयार केल्यार फोटोग्राफ करपी हांव खंय जाय ते हांव भोंवला. आनी आयज हांव सदां म्हणटा PCCFाक की आनी राघवजी की आयज भायल्या राज्यान आमी गेल्यार त्या तरेचे वातावरण निर्माण करपाक हे 1 आनी 2 वर्सां जायना. ताका एक 3-4-5 वर्सां मिनिमम लागता एक बेस सेट करपाक. तेजे नंतर तुमी भायले चितळ आनी वेगळे एक हाडल्यार मागीर ते जे कोण म्हणटा आमी ते वाघ आमचो जो वाघाचे मुवमेंट जे आहा ते वाघाचो मुवमेंट ऑटोमॅटिकली आमचे मोल्ले आनी मावीर ह्या परिसरांत तो वाडटलो जेन्ना तुजे हांगा हे वाडटले. हेज्या खातीर न्यूट्रिशन पासून तरेतरेचे गोश्टी हे जी वाड जावंक जाय ते वाड जाल्यार मागीर ते थंय रावतले. आनी हे सगळे ब्रिडींग पासून सगळे गोश्टीचेर डिपार्टमेंटली ते करपाची गरज आहा. आयज हांव मातसो फाटीं फुडें कित्याक वयता, कित्याक हांगा आमकां जाय तशें आमकां स्टाफ बी जाय तसो आमकां डॉक्टर हांगा उपलब्ध जाय, कंटिन्युअस आमकां डॉक्टर उपलब्ध जाय. कारण वेटनरी डॉक्टर हांगा 24/7 आसल्यार आमी योग्य तरेन आमी मागीर आमी बाकीच्या राज्या कडेन उलोवन त्या तरेचे आमी प्राणी आमी हाडूं शकता. आनी आमी वेगळे तरेचे वायल्ड लायफ हांगा आमी तांकां हाडून आमी वेगवेगळे एनक्लोजर्स आमी तेजो उपयोग आमी योग्य तरेन आमी करूं शकता. म्हाका खात्री आहा की PCCF आनी तेंची पुराय टीम आनी GFDC हे सगळे विचारधारा घेवन फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो. नंदकुमार आसा, तेंचे GM आसा,
आनी हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान प्रत्येकाक दिसता की उत्साह की कितें तरी करपाक जाय. बोंडला हे परिसर आमचे पंच सदस्य बी आहा, तांकां बी दिसता की कितें तरी ह्या बोंडलाचो उपयोग ह्या स्थानीक लोकांक करपाक जाय. आनी स्थानीक लोकांक जर जावंक जाय तर सरकारान वेगळ्या तरेची पावलां घेवपाची गरज आहा. हिंटरलँड ट्युरिजमाच्या नांवान आमकां वेगळ्या तरेन हे वायल्ड लायफ आनी हे इको ट्युरिजमाचे कन्सेप्ट फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसपाक जाय. हांव चड वेळ घेना, पूण तुमी सगळे आयज आयले आनी तुमकां सांगपाक आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान की आयज GFDCक आमी जो नोडल एजन्सी केल्लो आसा, जे खंय इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां तयार करूंक जाय ते बी हांव PCCF कडेन आतांच उलयतालो. कित्याक की खुबशे गोश्टी करपाक जाय, पूण ते गोश्टी कशे करपाक जाय. आमी आयज जर आयज बेश्टे कितेंय आश्वासनां दिली, काय लोकांक सांगले की पर्यटकांक सांगले की हे गोश्टी हांगा आमी करूं शकता, फुडल्या 2 वर्सां भितर हे गोश्टी करपाक जाय, त्योच गोश्टीचेर फोकस करून म्हाका खात्री आहा की हांगा जे आमी आतांच उल्लेख केला की आनी 20 रुमाचो एडिशन करपाक जाय. आनी हांगा डेक जो आहा तो जुनो जो ह्या कॅन्टिनाचे परिसरान आमी जर केले, म्हाका खात्री आहा की वातावरण त्या तरेचे आर्किटेक्ट हाडल्यार त्या तरेचे एक इको फ्रेंडली एक वेगळे तरेचे एक दृश्टिकोन घेवन आमचे डिपार्टमेंट पूर्णपणे सहकार्य GFDCक करतले. आयज तुमी सगळ्यांनी लक्षात घेवंक जाय, उसगांवच्या लोकांक बी आमी लक्षात नजरेक हाडूंक सोदता की हे जर आमी बोंडला योग्य तरेन आमी डेव्हलप केल्यार ह्या परिसराच्या लोकांक बी तेजो फायदो जातलो. आनी लोकांचे सहकार्य आसल्यार खुबश्यो गोश्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. प्लॅटफॉर्म दिवन आयज जे कितें घडटा, जे पावलां जे घेता, ताका तुमी वेगळे तरेचो प्लॅटफॉर्म दिवन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें करता हेका प्लॅटफॉर्म दिवन आयज देशाचे प्रधानमंत्री आयज चिता आमी केन्ना विचार करूं ना की चिता आयज आमच्या देशान आमी परत हाडूं शकता. आनी तो एक वेगळे तरेचो एक प्रोजेक्ट तेणी फुडें व्हेलो. आयज तेंचे मनान इच्छा आशिल्ली आनी इच्छा शक्ती आसल्यार कितेंय मनीस करूं शकता. आनी आमचे देशाचे प्रधानमंत्री आयज इको ट्युरिजम आनी हिंटरलँड ट्युरिजम आयज ते 2 गोश्टीचेर तेंचें लक्ष आहा. आनी आमी जे केन्ना विचार करूं शकले ना त्यो तरेचे गोश्टी जेन्ना वायल्ड लायफच्या दृश्टिकोनान आमच्या देशान ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता. म्हाका खात्री आहा की गोंय राज्यान आमी वेगळ्या तरेन ह्यो गोश्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. आनी परत मिडियाक सांगता, हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाले तेन्ना मागीर आमी वाघ हाडुया. वाघ आमी नॅचरली हाडपाक जाय, जून दवरून फायदो ना वाघाक. वाघ जे तेजे एनवायरमेंट आनी तेजो इकोसिस्टम जे तयार करपाक जाय ते आमी तयार करपाक कांय हरकत ना. तेजे नंतर ताका जे कितें एनवायरमेंट आनी त्या तरेचे गोश्टी फुडें व्हरपाचो जो प्रयत्न आमी करपाक जाय ते आमी निश्चित आमी प्रयत्न करतले. म्हणजे मोल्या सारको भाग आनी त्या परिसरान जर हे सगळे गोश्टी आमी जे इकोसिस्टमाचे आमी उल्लेख करता ते केल्यार योग्य तरेन आमी पावलां घेवन आमी फुडें वचूंक शकतले. इको ट्युरिजम एक गरज आहा. GFDC बरें काम करता आनी तुमचे पुराय टीम आनी आमचे PCCF आनी पुराय टीम आमचे GFDCची आनी आमदार डॉक्टर दिव्या राणे हे सगळे गोश्टी करपाक फुडें सरल्या. आनी परत एकदां सांगता, खंयचेय खातें असलें, खंयचेय म्हाका बी तेन्ना पयले खातें दिल्लें, म्हाका खातें नांवा खातीर दिल्लें. तेन्ना आरोग्य खात्याची परिस्थिती तुमकां खबर आहा. म्हाका मंत्री म्हणून केलो, इंडिपेंडंट निवडून हाडले तुमी, तेन्नाच्यान लक्ष घालून आयज हे खातें आमी ह्या लेवलाचेर हाडपाक आमी प्रयत्नशील आशिल्ले आनी लोकांच्या जिवनांत कितें तरी आमी परिवर्तन करूंक शकले. त्याच तरेन तिणें आयज GFDCक वेगळ्या तरेन ताका एक हें दिल्लें आसा, वेगळ्या तरेचे एन्थुजियाझम GFDCच्या टिमा मदीं आहा आनी वेगळ्या तरेन ते व्हरूंक सोदता. आनी ताका आमी आमचे PCCF, हांव आनी आमचे पुराय टीम आमी तांकां सहकार्य करतले. आनी मागता की ह्याच तरेन तेणी पावलां घेवन फुडें वचूंक जाय. पूण जे पावलां आमी घेता लक्षान एक घेवंक जाय आमच्या लोकांनी की हे पावलां जे कितें आमी पावलां आमी घेता ते ह्या परिसराच्या लोकांक तेजो फायदो जावंक जाय. जे कडेन जे GFDCचे प्रकल्प येतले स्थानीक लोकांक तेजो फायदो डायरेक्टली जावंक जाय आनी इम्पॅक्ट तेच्या जिवनान जावंक जाय. आनी त्या तरेचे रोजगाराची संदी आनी महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप नांवा खातीर म्हणून सेल्फ हेल्प करूंक ना. आयज आहा कायद्या प्रमाणे आहा की त्या कम्युनिटीच्या लोकांक एम्पावर करपाक जाय जाल्यार इवन जर तेणी जर वेगळ्या तरेचे कॅन्टिनां केली काय वेगळ्या तरेचे ह्यो गोश्टी केल्यो तर ते चलोवपाक त्या महिला आनी त्या कम्युनिटीच्या लोकांक एम्पावर करपाक म्हणून फॉरेस्ट एक्टान तेजो एक प्रोविजन आहा आनी तांकां आमी ऑन बोर्ड आमी घेवंक शकता. म्हणून हे सगळे गोश्टी करपाक पावलां आमचे डिपार्टमेंट घेता आनी GFDC घेता. हांव मागता तुमचे कडेन की तुमचो सदांच आमकां तेंको आसचो आनी आमचे डिपार्टमेंट ह्या तरेच्या कामान खंयचेच पावल फाटीं घेवचें ना पूण फुडें घेवपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो GFDCच्या माध्यमांतल्यान. इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं.